सामकें आतां भंय दिसता कित्याक सगळे कडेन वण्टी बिण्टी खेचल्या लोकांच्यो आनी तरी सुद्दां आतां ऑन ड्युटी कितें जायत म्हणून भंय दिसता. हांगा सगळे तुमचे वण्टींग बी फुगल्या पावस चड पडलेल्या कारणान ते चड त्रास जाता. कापचे पडटा. हय भिवून दीस काडचे पडटा. तुमी हांगा कितें करता? हांव सोसायटी चलयता. ह्या बिल्डिंगेन पंचायत बिल्डिंगेन सोसायटी आनी दुसरे सायडीक हेल्थ सेंटर. तर तुमी आतां भयान दीस काडटा. हय भंय कित्याक दिसता खूब वर्सांची बिल्डींग न्हू आनी कुडके पडत आसा. कुडके पडत आसता. वण्टी भिजल्या सद्या. वण्टी भिजल्या. आमच्या मिनिस्टरान ही बिल्डींग बांदपाक हांगा सायटीन सगळे प्रोसेस चालू आसा. तात्पुरती ही बिल्डींग इतली वीक जाल्या आनी ह्या वर्सा इतलो पावस पडला खरेंच भंय दिसता. पूण आमकां खंय तरी एक बाळास्तारी मार्केटान नाल्यार आनी खंय तरी एक तरतूद करची आनी डायरेक्टर पंचायतीक आमी एक लेटर धाडटले आनी पयलीं म्हटल्यार ह्या बिल्डिंगेचे ऑडिट करपाक जाय. कितले स्ट्रॉंग आसा कितें आसा खरीच मोडपाक जाय ती कित्याक आमी अशें क्रॅक गेले म्हणून म्हटलें मोडले म्हणून मोडाना ती. पूण तांकां हेजेर आमी टॅक्निकल मनीस इन्स्पेक्शन करतलो. त्यांची बिल्डिंगेची स्ट्रेंथ कितली आसा ती पळयतलो. त्या प्रमाणे शिफ्ट करपाचे फुडले प्रोसेस कितें करपाक जाय ती करतलो. म्हाका प्रत्येक म्हाजे स्टाफ हांगासर विचारता, सेक्रेटरी क्लार्क विचारता, सकयले हेल्थ सेंटर आसा ते विचारता बाबा कितें आमकां खंय तरी शिफ्ट कर खंय तरी शिफ्ट कर. पूण शिफ्ट करपाक तशें सोंपें न्हू आनी आमची नवी बिल्डींग येवपाची आसा पंचायतीची. तो कितलो टायम लागता तेंय सांगपाक शकना. पूण तात्पुरते आमी कितें करपाक जाय ते एक विचार केला. पंचायत बोर्डीन डिसिजन घेतला की आमी शिफ्ट करपाक जाय कितें करपाक ते विचार करुया आनी करया म्हणून. पूण सद्या बाणस्तारी मार्केट तुमचे कडेन आसा. अकॉर्डिंगली तुमी थंय शिफ्ट करूया कारण तर परिस्थिती पळयत आसत जाल्यार कपचे पडटा वयल्यान आनी इवन हांव त्या हेल्थ सेंटरान भितर सकयल गेल्लो तांच्या ऑफिसान थंय सुद्दां ते कपचे पडटा म्हणटा. ती तांदळाची सोसायटी आसा ती प्रॉब्लेम्स आसा. सो अकॉर्डिंगली तांचेर कितें विचार केला तुमी? तांकांय आमी प्रोविजन करतले. पूण कितें आसा सद्या मार्केटान आमच्या लायटीचो प्रॉब्लेम जाला. आयजूच हांवें केबल हाडला. तो केबल एक 2 दिसांनी लायटीचें कनेक्शन जातलें आमचें. मागीर तेच्या उपरांत थोडे मार्केट शिफ्ट जाले काय थंयसर सगळे लायटीचो प्रोविजन जाले काय एक हांव विचार करता कितें करपाचें. हायर ऑथॉरिटीक विचारून डायरेक्टर पंचायती कडेन परमिशन घेवन सगळे ती सोपस्कर करपाक जाय. ते प्रोसेस मागीर करतलो. लायट सद्या एक दोन दिसां भितर लायट येतली कित्याक आयजूच हांवें केबल हाडला. केबल सोमारा मंगळार दीस ते GICDचे मनीस येतले इलेक्ट्रॉनीक ते इलेक्ट्रिकल कितें वर्क्स केला ते आनी म्हाजो हेचो इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचो मनीस येवन ते घालतकूच मागीर आमी फुडले प्रोसेस करतले. म्हणजे तांकांय हे करतात तुमच्या बरोबर तांकां. पण तुमचो विचार आसा तुमची बिल्डींग ती बिल्डींग जायसर तात्पुरती तरी आमकां शिफ्ट जावपाक जाय कित्याक कंडिशनूच तशें आसा न्हू. समज जुप्पूर पडले आनी कोणाची जिवाची हानी जाली जाल्यार मागीर उलोवन काय आनी रडोवन काय फायदो ना. स्टाफ तुमचे कडेन हांवें आयकलां की कंप्लेन करीत आसा की आमकां भंय दिसता म्हणून. स्टाफ कंप्लेंट करीत आसा. पयर म्हाजो एक कंप्युटर हांगासर वयल्यान गळ्ळे आनी मोडलो ते लॉस जालें ना. ते पोजिशन आमी तशें बसता कित्याक आतां फुडलो प्रोसेस करपाची रोखडेंच जायना न्हू. ते प्रोसेस आसा तेका.